विरेश, आयज इंत्रुजोत्सवाचो चवथो दीस आनी तुमी हांगासर येयला तेच्या बाबतीन आमकां फेस्टिवलाच्या बाबतीन सांगूंक शकता? आयज इंत्रुजोत्सवाचो मेन दीस जो आसा तो म्हणजे मेयाचो दीस आनी सगळे उमेदीन तुमी पळयता आसतले सगळे भावीक आयज येयल्ले आसा. श्री षष्ठी शांतादुर्गा, श्री जगदंबा षष्ठी शांतादुर्गा हिच्या आशिर्वादान हो इंत्रुजोत्सवची सुरवात जी जाली आनी आयज चवथो दीस आसा. फाल्यां मे आसतलो आनी फाल्यां गुलार आसतलो. आयज आमचो मे आसा आनी मेयाची जी पथक आसा ते तुमी पळयता आसतले. 5वी पथक चालू आसा, मे चालू आसा आनी खूब बरें दिसता कारण खुबशे भावीक जे आयज येयल्या देवीचो आशिर्वाद घेवपाक लागून आनी वर्सान वर्स आमचो जो इंत्रुजोत्सव आसता हो खूब उमेदीन मनयता. जेन्ना शिगम्याची सुरवात जाता ती दोंगरी गांवांतल्यानूच शिगम्याची सुरवात जाता. आयज हो दीस येयल्लो आसा आनी तुमी पळयता कितलेशे लोक गोंयच्या कोणशाच्यान हांगा येता. उमेदीन जो आमचो रमटामे आसा तो वाजयता. डिफरंट रमटामेचे जे हे आसा कॉन्सेप्ट आसा ते वाजयता आनी सुवारी वादक म्हणल्यार जी सुवारी म्हणजे युनीक फॉर्म फोक म्युजिकाचो फॉर्म आसा तो सुवारी वादक जे आसा ते दोंगरी गांवांत आसा आनी ते खंय ना खंय आख्ख्या गोंयभरान आमकां दिसून येता. सो सगळ्यांक परत एकदां इंत्रुजोत्सवाची उदोनीत परबी. आतां फाटल्या दिसांनी हांव सरपंचा कडेन उलयलो आनी सरपंचान कितें म्हणलें कितें ह्या इंत्रुजोत्सवाक स्टेट फेस्टिवल म्हण हेका एक दर्जो दिवचो म्हणून तुमचे वाटेन तुमी कितें केलां हेका स्टेट फेस्टिवलाचो दर्जो मेळटा? हय, आमी इंत्रुजोत्सव हो स्टेट फेस्टिवल कित्याक सगळ्यांकून एक युनीक फेस्टिवल आसा आनी इंत्रूज म्हणटा ते आनी खंय अशें हें ना, कॉन्सेप्ट ना. सो हो जो इंत्रूज आनी हो पुर्तुगीज टायमांतल्यान चालूच आसा इंत्रुजोत्सव. सो हो स्टेट फेस्टिवल घडोवन हाडचो म्हणून आमी ऑलरेडी एसेंब्लीन मांडलेले आनी जो सीएम आसा जो बाकीचे जे डिपार्टमेंट्स आसा हांकां ऑलरेडी रिटर्न एप्लिकेशनूय केल्लें आसा. पर्सनली सीएमाक मेळोनूय सांगलेलें आसा. आयज पासून हांव सीएमाक पर्सनली मेळ्ळो तेन्ना पासून तांकां सांगलेलें आसा की इंत्रुजोत्सव जो आसा तो स्टेट फेस्टिवल डिक्लेअर करचो. सो तेजो जो हें आसा पाटलाग आसा म्हणल्यार फॉलोअप करपाचें हें काम आमी करतले आनी आमकां जाय की हो जो इंत्रुजोत्सव स्टेट फेस्टिवल जाल्लो आनी सगळे व्हडा प्रमाणान लोक जे जमता सरकाराचो हेका सपोर्ट तेका मेळून. पळय इंत्रूज म्हणजे शिगम्याचो फॉर्म बट पुर्तुगीज टायमार आमकां शिगमो जावं एकटे येवपाक मेळनासलें. सो ताका लागून इंत्रूज जो जे पुर्तुगीज वर्ड आसा हें दिल्लें आनी ताका लागून खंय ना खंय आयज त्या टायमार आमकां इंत्रूज साजरो करपाक मेळ्ळो जावं शिगमो साजरो करपाक मेळ्ळो. सो हें फुडेंय आमी तशेंच व्हरपाक जाय. ट्रेडिशनल रित्यान आतां तुमी पळयता आसतले पारंपारीक रित्यान आमी हें फुडें व्हरता. आमचो शिगम्याचो गट हें पासून आसा, पंगड आसा, तो पासून जेन्ना आमी परफॉर्म करता त्या पारंपारीक रितीन परफॉर्म करता. न्यू जे आसा खुबशे चेंजीस जाता पण तितून चड चेंजीस आसना. आमचे पारंपारीक रितीन आसा आनी तेच फॉलो जावपाक जाय हीच आमकां दिसता आनी त्याच रितीन आमी आयज फुडें वयता. तुमी ह्या आदीं जेन्ना हें वादन जाता पळय तेन्ना तुमी पार्टिसिपेट करताले. ह्या वर्सा तुमी पार्टिसिपेट करपाचे आहा? हय, आमी दर एक वर्सा खूब उमेद येता आमकां दर एक वर्सा पार्टिसिपेट करपाक आनी ह्याय वर्सा आमी रमटामेयान पार्टिसिपेट करतले आनी जी उमेद आसा आमचे सगळे वांगडी वांगडा तीय आमकां साजरी करता.